तुमकां खबर आसा न्ही, कालूच हांवें व्हिडिओ पळयलो एक आमचो शंकर पळजीन एक कोंब्याचो बळी घेतलो म्हणून हें केलें आनी तितल्यान सकाळीं आज म्हाका हांगासर येवपाक उशीर जालो। कारण हे की कोंब्याची कोंबडी पळय आसा ती कोंबडी म्हाज्या दारान येयली आपल्या पिलांक घेवन कंप्लेंट दिवपाक की म्हाजो कोंबो कोणे तरी व्हेलो आनी तेजो बळी दिला म्हणून म्हाका एक सांगीन दिसता की कोंब्याचो जेणे बळी घेतलो त्या कोंब्यान व्हरोन जेचो बळी घेतलो आनी ते कोंबडेक आनी तेज्या पिलाक त्रास केलो तांकां रस्त्यार उडयली म्हणून त्या बायलेन म्हाजे कडेन रिटर्न कंप्लेंट दिल्या। हांव जेणे कोंब्याचो बळी दिला पळय ताका सांगूंक सोदता तो व्हडलें झेत मारतालो कित्याक म्हणून की आपूण 80% वोटींग आपूण हें करतलो आनी लोकांक आमच्या मुरमुगांव तालुक्यात आपूण जैत दितलो म्हणून 18 नंबराक लागून तो उलयतालो। हे म्हाका सगळे कोंबडेन सांगलां। कोंबडी कितें म्हणटा तो 18 नंबराचेर तेणे खरें म्हणजे 18 नंबराचेर तो काँग्रेसकाक चड वोट पडले म्हणून सांगता। हेच्या पयलीं जेन्ना तो आमदार रावल्लो हेका इलेक्शनाक तेन्ना काँग्रेसीच्याच लोकांनी त्या 18 नंबराच्याच लोकांनी ताका वोट दिल्ले आनी ताका लागून तो जिखून येयल्लो। आनी दुसरी गजाल ती कोंबडेन सांगलें म्हाका की सड्या वयर पळय तुज्या काँग्रेसीक वोट पडल्या ते काँग्रेसीक वोट पडले ते कारण कित्याक ते बीजेपीचे जरी लोक आसले तरी सुद्दां ते लोक घर बांदताना तुमी जे त्रास केले ताका त्या आमदारान ते त्रास पळय केले आनी ताकाच लागून त्या लोकांनी काँग्रेसीक मत घातले। कारण कित्याक बाबा अशें करून कोंबडेन एक सांगलें की ह्या आमदाराक खरें म्हणजे जाल्यार फुडल्या हेका घरान आपटुपाचो आसा कित्याक तेणें म्हाज्या कोंब्याचो बळी दिला म्हणटा ती कोंबडी सांगता त्या म्हाज्या कोंब्याचो ह्या आमदारान बळी दिलो। हेका खरें म्हणजे जाल्यार आतां घरा कडेन न्हू हेका खंय धाडपाक जाय तो खबर ना अशें म्हणून त्या कोंबडेन जाय ते तुमकां सांगता। त्या आमदाराक लागून खूब कितें सांगलें तो आतां इन्क्वायरी करूंक जाय म्हणटा। ते कोंबडेन सांगलें म्हाका तो आमदार असो उडयो मारून माकडा भशेन मागीर बेब्या भशेन उडयो मारता तसो म्हाजो कोंबो नासतलो। म्हाज्या कोंब्याचो बळी कित्याक घेतलो शंकरा कडेन गेल्ले खंय ते शंकरान सांगलें खंय ताका बायलांची कंप्लेंट ते तारा केरकर घेता आनी म्हणूनच ती कोंबडी सकाळीं म्हाज्या दारान पावली आनी म्हाका तेणी कंप्लेंट केल्या। आतां सगळ्या कोंबडेनी चिंतला हेका कशा रितीनी काबार करपाचो पळय ते कशा रितीनी ह्या आमदाराक काबार करपाचे त्या कोंबड्यांनी सगळ्यांनी चिंतल्या। फुडल्या इलेक्शनाक खंय ताका कितले पर्सेंटेज मार्क पडटा ते पळया म्हटलां। हांव सांगूंक सोदता त्या आमदाराक बाबा कोंब्याचो बळी घेवन खंयचो आनी कोणाचो बळी घेवन तुका दिसता तूं जिखपाचो ना। तुजे पळय उडयो मारपाची हे आसा ते मातशें तूं दवरलें जाल्यार खूब जातलें। तूं काँग्रेसीन रावन जाय ते करून खंय भोंवन राहुल गांधीक दारान हाडून सगळें हें करून हें कोणें केलें तुवें केलें आनी मागीर तूं काडलो बीजेपीन गेला तो तुज्या स्वार्थाक। कवितेन शंकरान सगळें सांगलां तुज्या स्वार्थाक तूं गेला हे कवितेन सांगलेल्या तेन्ना हांवूय तुका सांगूंक सोदता त्या कोंबडेचे मरे तुका श्राप लागतले त्या कोंबडेचे श्राप लागतले आनी जे बीजेपीच्या लोकांक तुवें त्रास केला पळय तेंचे बी तुका त्रास जातले। तुवें केन्ना कोणाक बरें केलां रे नांव सांगतलें हांव तुका टायम येतलो न्हू तेन्ना ते नांवांय बी सांगतले तुवें कशा रितीनी तांकां त्रास केले। आतां तुज्या त्या मुरमुगांव तालुक्याच्या कोंबडेची तक्रार हांव ह्युमन पुलीस स्टेशनार करपाची आहा। देव बरें करूं।